मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें नेहेमिया पर्शियाच्या रायाच्या रावडेरां सेवक जावन आसलो. रायाची सेवा तो करनासलो, तो येचू देव जावन आसलो. हे दीस राया सरचे तो वेता आनी सांगता, राया आमच्या पुर्वजाचें समाधी आसलें जेरुजलेम शहर देसवाड जाला, विबाड जाला. आमी वचून तें पुनर्निर्माण करूंक जाय, दुरुस्ती करूंक जाय. तुवें म्हाका परवानगी दिल्यार हांव वचून तें दुरुस्ती करता म्हूण विनंती करता. राय ताका परवानगी दिता, मात्र न्हय तें दुरुस्ती करचे सर सहकार ताका भासयता. आनी अशें नेहेमिया वेता आनी जेरुजलेम शहर आनी मंदीर तो नवीकरण करता. तर ह्या गणितांत आमी पळयता आमी ह्या समाजान जियेत आसतना आमी जबाबदारी घेवंक जाय. कितें विबाड जाला तें आमी दुरुस्ती करूंक जाय, तें आमी नवीकरण करूंक जाय. आनी अशें आमी करूंक गेल्या वेळार देव आमकां आदार दिता. देव आपली योजना विविध मनशां मुखांत आनी जातीच्या लोकां मुखांत सयत ती जारी करता म्हणलो संदेश ह्या वाचपा मुखांत देव आज आमकां दिवन आसा. तशेंच आयच्या वांजेलांत जेजू आपलो पाटलाव करचें कितलें गंभीरयेचें म्हणलें सांगून आसा. एकलो येता आनी जेजू सांगता हांव तुजो पाटलाव करता. जेजू ताका सांगता कोल्या माटी आसा, सुकण्या गोंठेर आसात, पूण मनशा पुता मातें सयत देखूंक सुवात ना. ह्या उतरां मारिफत जेजू ताका सांगता की तूं म्हजो पाटलाव करतना सादें बळें कालतें जिवीत तुवें जियोंक जाय, देवाचे रिस तुवें हुंदून रावोंक जाय. म्हज्या पाटलाव करतना तुका सवलत्यो ग्रेस्त काय तें पुराय मेळना म्हूण हें ताका स्पश्ट सांगता. आनी एकले जेजू सांगता हे म्हजो पाटलाव कर. तो सांगता म्हज्या बापायक मातयेक पळयता पर्यंत म्हाका अवकाश दी म्हणटा. पूण जेजू सांगता मेल्ल्याच मातयेक लावन दी. ह्या उतरां मारिफत जेजू ताका सांगता की देवाचें आपणें मला दीक तें घडये घडये येयना. खंयच्या वेळार देव आपयता तक्षण आमी तें स्विकार करूंक जाय म्हणून ह्या उतरां मारिफत ताका सांगून आसा. म्हज्या पाटलाव करतना कितें पुरा कुटुंबाची जबाबदारी आसा तें देव पळोवन घेता म्हणलो संदेश जेजू ह्या उतरांत ताका सांगून आसा. आनी एकलो म्हणटा हांव तुजो पाटलाव करता, पूण वचून म्हज्या घरच्यांक आदेवस मागूंक तूं म्हाका परवानगी दी, अवकाश दी म्हणटा. जेजू सांगता हे फाटी नांगरा हात लायल्यार फाटीं पळोवचो म्हजो पाटलाव करूंक तो योग्य न्हय. ह्या उतरां मारिफत जेजू ताका सांगता की म्हजो पाटलाव करतना सगळ्या त्यागान तो करूंक जाय. अर्द्या मनान म्हजो पाटलाव करूंक जायना. म्हजो पाटलाव करतना म्हाका पयलो स्थान दिवंक जाय म्हणलो संदेश ताका दिवन आसा. अशें आमी जेजूचो पाटलाव करतना आमी त्यागाचे मनीस आमी जावंक जाय. जेजू पयलो स्थान दिवंक जाय, ताचेरच आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक आमकां मन आसूं जाय. तेन्ना मात्र आमी जेजूचे पाटलावदारी जावंक शकता म्हणून आज जेजू आमकां हो संदेश पाठोवन आसा. तशें आज पवित्र सभा भाग्यवान तेरेस ल्हान पूल ह्या सांतिणेची परब आचरण करना आसा. 15 वर्सां प्रायर ती कॉन्वेंतांत भरती जाली आनी 9 वर्सां कॉन्वेंताची जिणी ती जियेली. तिणें व्हडलीं कामां करून हेरां पसून तिणें मागलें. तिचे कश्ट हेरांच्या बरेपणा खातीर तिणें समर्पिले. तशेंच हेरां खातीर ती मागीत रावली. ल्हान ल्हान कामां व्हडा मोगान ती करतली आनी आज ती सांतीण जावन आसा. तर आमी सांत तेरेस ल्हान पूल ह्या सांतिणेची देख घेवन आमी हेरां पसून मागल्यार आमचे कश्ट हेरांच्या बचावे खातीर आमी समर्पिल्यार ल्हान ल्हान कामां आमी मोगान केल्यार आमी तिची देख घेवन आमी जेच्या मिसावांत वांटेली जावंक जाता. असलो संदेश तुजी परब आज आमकां दिवन आसा.